Like, subscribe, and get notified. Former Chief Minister Churchill Alimao questioned why is the centre bringing in double tracking if there is no need. Maybe there is need, maybe not. What happens if people protest? Has anything come out of protests? The only protest which has succeeded is the fight for Konkani language and the anti-merger campaign, Churchill said. आमकां तर गरज ना कित्याक हाडटा सेंट्रल हाडटा न्ही तुवें गरज आमकां आमची गरज काय कडेन आसपा ना पूण सेंट्रल हाडटा जाल्यार तुजें बंद करपाचो आमकां येवचो मार खावपाचें ना सांग हेज्या फुडें रेल्वे कितें लोकांक मार पडलो बंद जाला ना लोक अपोज करता लोकांक कितलें कितें अपोज केलें ना पूण जालां अपोज कितें उरलां एकूच टायमाचेर जेन्ना हांवें मराठी येवपाची अपोज केली मराठी सेम स्टेटस दिवपाक तेन्ना एक व्हडलें पळय जालां तेन्ना तूं जाल ना तूं कितले वर्सां 22 ना तूं जाल ना 96 जेन्ना हांवें 86 जेन्ना हांवें एक पळय वॉर केलां 2 लाख लोक हांवें हिंगा वयला खंय 2 लाख लोक हांवें पणजे वयला 2 लाख लोक तेन्ना तें आंदोलन पळय जालां तसलें आंदोलन गोंयांत आमकां जावपाचें ना जे टायमाचेर हांवें पळय कितें केलां तेन्ना पॉलिटिशन ना पूण दोतोर विलीन म्हाका तेन्ना सपोर्ट केलो आनी जे पळय ते टायमाचेर कोंकणीक आनी मराठी विशयाचेर पळय हांवें कितें केलां आनी हांवें कितें केलां तें हाचेर लोकांक खबर आहा आनी जर तर हांव तो तरी मुवमेंट कोना जाल्यार आमकां आयज कोंकणी मेळना मराठी जावपाची ना आनी आमी आयज महाराष्ट्रांत आसता आयज जे थोडेशे मनीस कालाबा सारके आसलेले ते चिंताले हें गोंयांत महाराष्ट्र जाता एमची पार्टी आनी आज आमी महाराष्ट्रांत आसताले आनी एक पार्ट आसतालो एकूच आमदार आसतालो आनी एक हें आसतालो खासदार सो तेका लागून जेन्ना हांव पळय झगडलो तेन्ना हांव तारोटी हांव तेन्ना येना पॉलिटिशनान हांव सिमेन पूण ते टायमाचेर हांवें कितें वॉर केलां तें आख्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा आनी म्हगेलो कोंकणीचो बूक येता त्या बुकाचेर तुका हांव तो बूक धाडटलो तेजेर आज ते बुकाचेर हांवें एक तर फुटबॉलाचो बूक तितून भायर मार हांवें कितें फॅक्ट केला तें तेजेर पळय